मिसाची सुरवात एक गायन करूया. गायनाचे चल्यार एच एट पेज नंबर 110. मारियेचा खांधार निदला हुस्क्या वेण भाळोग जेजू हुट बाळा हुट रेवेगी खाडामचेर कुरसा कुरू हुट बाळा हुट रेवेगी खाडामचेर कुरसा कुरू पहाड जाले कोई दी गुलाम सूट के ची वाट पोड़े थात तुझे रोज गालून नदोर ताहरना चाओ दी साक्राव थात. बापची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याची नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. बामडीनो आपर घटनेच्या उपरांतल्या मंगळाराक आम्ही असो. अजून ख्रिस्त जयंतीचे दीस आहे. हाकाच लागून मारियेच्या खांदार निदला हे प्रवीस गीत आम्ही आतां घातलां गायलां. आनीक एक पावट जेजू आमकां मेळूंक येता, आमी ताका मेळूंक येता. त्याच्या उतरांतल्यान आमकां फावो तें खाण ओतम्यांचें मेळचे खातीर आमचीं पातकां आमी आतां उडकून घेवया आनी तांचें भोगसणें भागूया. काळसांत हांव दूख दोत्तल्यांक बोक्सणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया काकलूच कर. सोमया काकलूच कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूच कर. क्रिस्ता काकलूच कर. तूं बापाच्या उजव्याक आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया काकलूच कर. सोमया काकलूच कर. सोर पदवीदार देव आमची काकलूच करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां सासनांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जेतना तुजो पूत अनंत देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो एकलोच पूत आमच्या सोयंबान दिश्टी पडलो. आमचे सारको जाल्लो आमी ताका ओळखिलो. तशें आमी ताचे उद्देशी काळजान आनी मनान बदलून ताची सारकी जावंक पावूं म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुत्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. भाग्यवंत जुवांवाचे पयले चिटीवेले वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हळ्यार देवा कडचोच, आनी जो कोण मोग करता तो देवा थावन जल्मला आनी देवाक ओळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापे जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केलो तो. आमची पातकां नाटक करूंक
बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो। देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो। तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पोट्टोली सोगळी राष्ट्रां म्हणुया। तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पोट्टोली सोगळी राष्ट्रां। देवा राजाक तुजे शाणेपण दी, तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल। असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो। जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पोट्टोली सोगळी राष्ट्रां। पर्वतांचेर लोकांक शांती उपजूं, दोंगरांचेर तांकां न्याय नीत मेळूं। नितीन तो दुर्बळांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूं। जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पोट्टोली सोगळी राष्ट्रां। ताच्या काळार वस्तोली प्रमाणीकपण आनी शांती। चोंद्री आसो सोर शेकांशेक तीं तोपतोलीं। एका दोर्या थावन दुसऱ्या दोर्या पोर्यान, न्हंयचे देगेर थावन प्रिथुमेच्या शिमा पोर्यान चलतली ताची राजवट। जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सोरपोट पोट्टोली सोगळी राष्ट्रां। उद्गाराक उबी रावया। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. गरिबांक बरी खबर देऊंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो। मार्कू परमणे येसु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सुमिया। जेजून ओड्यांतलो भायर सरतना पुष्कळ लोकांचो जमो देखलो आनी गोंडी नासलेल्या शेळयां परी आसली देखून तो तांकां चुरचुरलो आनी तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो। चड वेळ जालो म्हूण पडून ताच्या शिसांनी लागीं येवन म्हळे, ही सुवात एक सुरी आनी जबर उशीर जालो। लागशिल्ल्या नोगरांनी आनी ग्रामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवचे खातीर तांकां धाडून दी। आनी परती पाडून ताणें तांकां सांगलें, तुमीच तांकां जेवंक दियात। आनी ताणें म्हळें, तर वचून 600 रुपयांचे उंडे घेवन आमी तांकां खावंक दिवचे पळय। आनी ताणें तांकां विचारलें, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात, वचून पळयात। आनी चवकशी करून ताणें तांकां सांगलें, 5 उंडे आनी 2 माशळ्यो। सगळ्यांक चोंब्यान चोंब्यांनी हिरव्या तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायात म्हूण जेजून तांकां फरमायलें। आनी 100 आनी 50 जोमयांनी तीं कुशीन कुशीन बसलीं। तेन्ना 5 उंडे आनी 2 माशळ्यो हातांत घेवन स्वर्गाक दोळे लावून ताणें आशिर्वाद घातलो आनी उंडे मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिश्यां कडेन ते दिले। तशेंच 2 माशळ्यो सगळ्यांक वांटल्यो आनी सगळीं जेवून धादोशी जालीं। उरलेले कुळके तशेंच उरलेल्यो माशळ्यो एकठांय करून तांणी 12 करोंड भरले। जेवलेल्यांतले दादलेच 5,000 आसले। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान।
वकर्णी तुका क्रिस्ता। बांबडीनो, तुमकां गुडये दिसोत हांव नियाळ करूंक वेता म्हूण ह्या विजमीताचेर जेजून पांच चुंडे आनी दोन मासड्यो व्हडले ओरपंजीक जेवंक दिल्यो आनी पोटभरतीन जेवली। जितले पावटी हें शूभ वर्तमान आमच्या कानार सादता तितले पावटी म्हाका दिसता नियाळ सरमाव हाचेरूच जाता। आयज आमचो नियाळ दुसरे भाशेचो। आयज आमच्या नियाळाचो विशय जेजूची काकलूत, जेजूचे चुचुरे धरप। गोवडी नासलेल्या परी आसली देखून जेजू तांकां चुरचुरलो आनी तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो। तो तोखलोलो, पूण जेन्ना ताणें हे उरपुंजीक पळयली आनी तिका कसली बूक आयलेली तें पळयल्या उपरांत, आनी ती बूक न्हय पोटाची पूण अत्म्याची। हजारांनी लोक थंयसर पोटाक बूक लायलेली देखून जेजूस अशें येवंक नासली, अत्म्याची बूक तांकां आसली। तांचें जिवीत निशेल्लें, घुसपागोंदळाक सांपडलें आनी तीं जाणां आसलीं जेजू लागीं जबाब आसा म्हणून। ही हॅज दी आन्सर्स, जेजूचें उतर तीं आयकूंक आयल्लें आनी हाकाच लागून जेजू तांकां चुरचुरलो। चुरचुरे धरप म्हणगे कितें? दुसऱ्यांचे कश्ट आपल्याक करप, दुसऱ्याचे काती भितर एके भाशेन भितर सरप। आनीक हे कश्ट लोव करपाक वावरप, हेंच जेजून केलें। बांबडीनो, लिसांव कितें आमकां? आमच्याय जिवितांत जायते पावटी घुसपागोंदळ येतात, आमी जायते पावटी निर्शेतांव, आनीक असल्या वेळांनी आमी जायते पावटी न्हय ते सुवातेर न्हय त्या लोकांशी आमी पावतांव आनी आमी विसरतांव की जेजू जावन आसा म्हूण। जबाब सगळे आमच्या प्रश्नांचो आयज आमी हाचेर नियाळ करूंक जाय। जेजू जावन आसा जबाब आमच्या प्रश्नांक। बोकरून आमचे अत्मे भुकेतात तेन्ना जेजू, आनी खंय न्हय, आनी खंयचोय लोक न्हय। बांबडीनो, होच बाबार्थ आमी आयच्या दिसा जिवो करुया। आमी आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया, जेन्ना आमी हे भाशेन कश्टवतांव आनी निर्शेतांव, जेजू आमचेर आपले चुरचुऱ्यांची नदर घालता। ही नदर आमचेर पडून दी आनीक आमच्या भावार्थाचो जबाब कसो आमी जेजूशी वचूंक दी। आनी हे तरेन ते पुज्य भाशेन ते उरपुंजे भाशेन आमी आमची बूक मारतले, न्हय पोटाची पूण अत्म्याची। गायन करूया नंबर C34 page 42। खोत खोती काळसान साहेबा बेटोनी करता तू का। खोत खोती काळसान साहेबा बेटोनी करता तू का। तुझे यादेन मोह गाड़ जेजू आयज आमची काळजा कोरेता।
तुजा मोगानोती उलपाय तुजा मोगानोती एकताय खोत खोती कारसान साहिबा बेटोनी कोरता तू काम बाबा बोलिनो ए मोचे अंतुम चे बोलिदान अम्चा सुरपुत विदार बापाक मंता तो स्लेन साउंचाक मागत ए तुमचा तंतलेम बोलिदान अपने मनां कनी मुहिमेक आमच्या याके पवित्र शुभेच्छा देवा सर्वेश्वर मानदून घेव सर्वेश्वरा तुझी पोरजा भेटयता तीन देणी दोयेन मानून घे तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी भावार्थान आनी भक्तीन सत मानता तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी तें आमकां भरपूर मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस परा थाय उबारता सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशे आमी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बाबा सर्वपदवेदारा आनी सासनांच्या देवा सर्व काळीन आनी सर्व ठाय जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजें सोडवणेचें सासनीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरसांचो उजवाड म्हूण दाखयलें अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिसती पडलो ताचें उमरपण पडजोडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबरां सांगातीं तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दलबारांचो सर्वेस पर सर्गानी संसार रल्ला तुझाच वोई बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग आपलीच कुशीन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परिचय म्हणजे तूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी असलें पियात ही म्हज्या रक्ताची खावस नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकांचे भोगसणें मेळशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरार बाबार्थाचो गुट पर गोठूया
सोम्याचे तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवन पडामी परगठा तुझा येण्यान आम्ही अत रेखता बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आनी ओ जिविताचो हुंडो आनी सर्वणेची काळच तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वींचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बर्मा सदरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची एकाकृत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन ते मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजडीत मुखामोड पडयोंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाची माई सांगाती भाग्यवंत जुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्यवंत धर्मदूता भाग्यवंत जुजेफ आसा आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुत्रा वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूटाय पवित्रात्म्यांच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना आमेन आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मानून मनांत धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन मोडया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरास्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिटांव तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार तो या करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमनशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेताय राजवत चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो एकामेकाक शांती देऊया देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर देवाची शिडये संसाराचे पाप काडलेले आमची काकलूत कर देवाची शिडये संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचेय पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर जय म्हाका परवाना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
जेजूक आमच्या काळजांनी घेतना कयन करूया. नंबर डी 28 पेज 62. मोजा जेवणांगिया पाव बोईन खोशी बसात मोजा कुडी रक्तान खोशी दादो सायात मोजा जेवणांगिया पाव बोईन खोशी बसात मोजा कुडी रक्तान खोशी दादो सायात Jesu jivit tuche zaunti jivit amche Jesu jivit tuche zaunti jivit amche Jesu jivit tuche zaunti jivitam che Jesu jivit tuje zaunti jivitam che undo murun vandat jivan boron votsat tumi tsuno zayat दुसऱ्यांक जीवन बोरात उडो मोडून वाटात जीवन बोरोन वचात तुमी चोडो सायात दुसऱ्यांक जीवन बोरात जेजू जिवीत तुझे जाऊं ती जिवीत आमचे Jesu jivit tuje zaunti jivit amche Thank you.
Bratunya. Deva amcha baba. Ya tuja sanskarant amka vanto di un, tunz amka ekwattai. Toro sanskar amchan karzani su forzao. Ani oshen tujen dene gion chak. Ent dene amka aitin korumun maktao. Jesu Krista tuja putavarbi. Amen. Sorvis por tum cei soveasu. Tum cei soveasu. Sor pot vidar Deu. Bap, ani put, ani povitra tvo, tum cer ashirvar galum. Amen. Votsumia. Krista ce shantin ani mogan, tum candatta. Deva ce vodopkar. Gain kuruya, H14, page 113. Sasnacha bahapatso Jesu tu porzo Kalkache prihitvetso zatai tu huzvar Zatayam chenjivi Amcha pidaan kokhot Zatay amchi sorvo Zatay amchi sorvo